ताची दोबाजीक बरो आयज आमी समोर ओपता. कितली म्हूण कातोल्क पवित्र सोबेचीं भुरगीं सुभागी. मिसा बलिदाना वरवीं देवा बापान आमच्या कुडी आत्म्याचें खाण पिवण आमकां फावो केलां. आमकां ह्या खाणा पिवणा विरेन जिवीत मेळ्ळो ना, कित्याक जेजूच्या उतराचेर आटापलोलो आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां जागयता म्हणून म्हजें मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवण. जेजूचें मांस रगत आमी शेवल्या शिवाय आमचे सवेन जिवीत आसचें ना. म्हणटच ह्या खऱ्या खाणा पिवणाची आमी मान भोवमानान आपुरबाय करूंक आनी घडटा तितलेय पावटी ह्या संस्कारान आमी वांटो घेवन ताचे वरवीं मेळटले घोटायेन ह्या संवसारान आमचें जिवीत जियेवंक आनी जेजून बसायलोलें सासणीक जिवीत एक दीस आमी जोडूंक ह्या मिसा बलिदानान खतखत्यान मागुया. तरीच कल्पना आमच्या मनान धरून ह्या दोबाजीक परब आमी समरमतना जेजूचे कूड आनी रगत आमकां एक व्हडतें देणें आमच्या जिवितान देवाक दिनवासुया. आनी जायते पावटी जेन्ना आमी चुकला मिसाचे बेटेन आमी भाग घेवंक आमकां फावो जाता पूण आमी फाटीं सरला आनी जायते पावटी दुसऱ्या पातकाचो आमी दूख धरुया. जेजू लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयो सदांच्या कुवार मरये सगल्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. Jezu Chrysta.
प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, आमच्या सोडवणारा, तुझ्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक हो अजापांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक भरूं. हे तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागतां जेजू, जो बापा सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन. दुसरे सोमोतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. पोरजे कोडे उलोवन मोइजसान म्हणलें, तुमी काल्तिकाय भोगूंक, तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजाक कितें आसा तें वळखून घेवंक आनी तुमच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक सोर्बेस्परा तुमच्या देवा कशे भाशेन 40 वर्सां तुमी ओरोण्यांत राखलीं. ताचो उगडास करात. तांणी तुमकां खालती केली, तुमकां भूक लागोशी केली आनी माना दिवन तुमकां पोसली. हो माना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नकलो आसले. मनीस उंड्यानूच न्हय तर सोर्बेस्पराच्या तोंडांतलें भायर सरता तें सोगच्या वरवीं जियेता म्हूण दाखोवंक अशें ताणें केलें. इजिप्ताच्या देसांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं तुमकां भायर काडलीं. ते सोर्बेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात. उज्याच्या सोरपांनी आनी विचवांनी भरलेल्या ह्या विस्तादीक आनी भिरांकूर ओरोण्यांतल्यान ताणें तुमकां चलयलीं. उदका सोरोनांतल्या जाग्यार गोठ निबोर खोडपांतल्यान ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. हे ओरोण्यांत ताणें तुमकां माना दिवन पोसलीं. हो माना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून नकलो आसले. देवाचें उतोरें. हे आयकल्ल्या देवाचे उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोर्बेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. जबाब. सोर्बेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. सोर्बेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. सिवोना, तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवट्याचे आडांबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सोदोव केल्यात. जबाब. सोर्बेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. तुज्या सिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुस्ट गोव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता. सुडसुडीत ताचो सोब परगट जाता. जबाब. सोर्बेस्पराची वाखाणी कर जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोलीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक
ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब: सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसलेम. भागिमूत पावलो कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, आमी आशिर्वाद घालतांव ते आशिर्वादाचे पिवोन पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबंद करता न्हय. आनी आमी मोडटांव तो उंदो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद करताय न्हय. एकूच उंदो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरूय एकूच कूड जाता. कित्याक आमी सगळीं त्या एकाच उंड्यान वांटो घेता. देवाचें उतर हे उद्गार. जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उंदो. जो कोण हो उंदो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जिवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका समिया. जेजून उरपोंजीक म्हणलें, हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उंदो. हो उंदो खाता तो सासणाक जीव आसतलो. आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंदो दितलो तो म्हजेंच मास. तेन्ना जुदेवां मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनी आमकां आपलें मास खावंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुवें मनशाच्या पुत्राचें मास केल्या बगर आनी ताचें रगत प्यायल्या शिवाय तुमचें सोबें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सोबें सासणाचें जिवीत आसा. आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पुरो जिवंत करतलो. कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवोन. म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सोबें रावता आनी हांव ताचे सोबें रावतां. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा, तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गांतल्यान देंवलोलो उंदो. तुमच्या पुर्विल्यांनी माना केलो आनी तरी ती मनयली. तशें हें न्हय. हो उंदो खाता तो सासणाक जीव आसतलो. हें ताणें अफानुमान शिकयतना देवस्थानांत म्हणलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणे तुका क्रिस्त.
म्हज्या भोव क्रिश्चनो, आमी सगळीं यात्रेकार. आमचें जिवीत एक व्हडली यात्रा. दिसपट्टी आमी यात्रा करीत आसा. घरांतले भायर सरता, परतून येता. कामाक वेता, परतून येता. इगोर्जेक वेता, परतून आमी येता आमच्या घरांत. ही एक यात्रा. आनी हे यात्रेंत आमकां कित्याची गरज? आमकां जेवणाची गरज, उंडयाची गरज. उंडो कितें करता तुमी जाणात? उंडो आमची भूक मारता. उंडो आमकां घोटाय दिता. जेन्ना उंडो म्हणटा जेवण कसलें तें जावं, घोटाय दिता. इतलेंच न्हय, जरी तर तो उंडो आमकां फायद्याचें पडटलें जाल्यार तें आमचे कुडीन भितर सरूंक जाय, आंगान भितर सरूंक जाय. जरी तर आमी उंडो घेतलो, जेवण घेतलें आनी डायरिया जाली, तें आमचे कुडींत घोटाय मेळना जाल्यार आमकां उंडो भूक मारूंक, घोटाय दिवंक आनी आमचे कुडीन भितर सरूंक गरज आसा. जाल्यार हेंच घडटा आमच्या आत्मीक जिवितांत. आयज पयल्या वाचपान इस्रायल पोरसां एक यात्रा करताली. परदेस इजिप्तांतान पासायलेल्या गांवांत ती वेताली. आनी त्या समयी तांकां भूक लागलेली, तान लागलेली. आनी त्या वक्तार देव तांकां माना धाडून तांकां पोसता, तांकां राखता, तांकां घोटाय दिता. आनी ही पोरसां ओडकून घेता खरोच देव, आपलो देव, ताका ताचें पडून गेल्लें. आनी जें कितें पयल्या वाचपान आमी आयकलां, माना देव दिता, भायलें जेवण, ती जावन आसा खुणा जें जेजू करतलो आसलो तो आयल्या उपरांत. आनी खरेंपणी जेन्ना जेजू आयलो तोच म्हणटा, कितें म्हणटा? आपूण जिविताचो उंडो. जो कोण हो उंडो खाता ताका भूक लागची ना, आत्मीक भूक केन्नाच लागची ना. जो कोण हो उंडो खाता, ताका जिवीत मेळटलें. म्हजें मांस आनी रगत खाता तुमकां जिवीत मेळटलें. आनी हें जिवीत कसलें काय? शांती, काळजीदारपण, खालती खुशालकाय, सोंसणीकाय, सगळे पवित्र आत्म्याचे फळां आमकां मेळटा जेजूचें रगत आनी रगत आनी कूड घेवन. खरेंच म्हणल्यार हें उतर मांस आनी रगत भाशांतर केल्लें आसा आनी ताका बरें उतर मेळना. देखून जेजू म्हणटा कूड आनी रगत. आमचे भाशेन म्हणटालो जेजू म्हणटा म्हाका कोण खायना, म्हाका जेजू आख्खो जेजू खायना, सदांच ताका भूक लागतली, केन्ना ताका जिवीत मेळचें ना. आनी कितें घडटा जेन्ना जेजूची कूड आनी रगत आमी शेवता? तींच उतरां आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकान. जो कोण म्हजें रगत आनी पियेता, हांव ताचे सोबेर रावता आनी तो म्हजे सोबेर रावता. दुसऱ्या वाचपांत आमकां मेळटा बागेन पावलू. जेन्ना जेजूचें रगत आमी पियेता तेन्ना बारीक संबंद घडोवन येता. आनी कितें जाता? जेजू आमी जायना, पूण आमी जेजू जाता. जशें परी आमी उंडो खाता तेन्ना आमी उंडे जायना, पूण उंडो आमचें जाता. जाल्यार जेन्ना जेजूक आमी शेवता आमी जेजूंत बदलता. म्हज्या प्रिटचनो, केदें भाग आमचें न्हय?
जेजूची कूड आनी रगत शेवूंक मॅक्सिमिलियान कॉल्बे म्हणटालो अशें जे आंज बोडवे एकूच वस्त तांच्यान करूंक जायना पूण आमच्यान करूंक जाता आनी कितें तें म्हणल्यार जेजूची कूड आनी रगत शेवूंक हें आमचें व्हडलें भाग जेजू आमकां दिता आनी एकूय घडटा दर मिसांत आमी येता तेन्ना आमची भूक मारूंक जेजू आपलें उतर दिता आनी आपल्याकूच भेटयता आमकां खाण आनी पियोन कशें आमच्या जिवितांत हांव जाणो ह्या दिसांनी 2-3 म्हयने जायते जाण तुमी म्हणटाले आमकां जेजूची कूड ना जेजूचें रगत ना ह्या कोरोना वायरा लागून जायते फावटी शांती ना नोकरी ना कॉलेज वचपाक ना मीस ना इगोर्स ना काजारां ना समोरमणी ना जेजू आमकां मेळोच ना खरेंच जेजू समजून घेता हे मारयकार पिडेक लागून जेजू आमची भूक आसा ती तो ओळखून घेता आनी जेन्ना आमच्यान ताका घेवंक जायना आमच्यान ओतम्यान तरी ताका आमी घेवया आयज कुमन्यावाच्या वेळार एक ओतमीक मागणी आमी करतल्यो कुडीन आमच्यान जेजूची कूड शेवंक जावचें ना पूण ओतम्यान ताका घेवया ह्या वेळार म्हज्या प्रिक्षन हांव म्हणटा भावार्थ धरात निराशी जायना हें वादळ बेतली आनी ही पिडा नोपोय जातली कितें गरज म्हणल्यार शांती काळजीदारपण आनी विस्वास जेजूचेर भावार्थ दवरया जेजू निमाणें उतर आसचें ना कोरोना वायरसाक पूण तुका आसा आमी जैती वोन जातल्यो तर हे मिसान जायते जाण तुमी घोडये तुमी आतां तुमी हे टीव्हीचेर पळयतात आसतले वॉट्सॅपाचेर ओ युट्यूबाचेर हांव म्हणटा काळीज घेयात आनी जेजू तुमकां बेगीन हे इगोजेन तो पावयतलो आनी हेंच जेणे हे मिसांत मागुया जिव्या देवाचे बावड धरून आमी बरोबर म्हणया सोत मानता देवाक सोर पोतविदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोजगाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो आंकवार मरयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुडसार चडलो तो मेलो ताका निगिपिलो तो मेल्यांतलो मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंयतान जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन ह्या वेळार थोडेशे मागणे आमी देवा मुखार घालुया पवित्र सोबेच्या वडिलांनी जेजून दिल्ल्या ह्या संस्काराचो ओदीक आनी ओदीक मोग करूंक आनी ईद सोम्याच्या जेजू कुडी रोगताची रूच आनी गोडसाण आपल्या देखीवन जिविता वरवीं आपल्या पयचेच्या जिवितान किल्लावन हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोचे मोदें उप्रासलेलो तरेकवार वेगळाचार आसा तो नपयत करूंक
आनी शांती हाडटा तसले उपाय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी स्फूर्ती मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात ती म्हजे सवें जियेतात आनी हांव तांचे सवें जियेतां. हीं जेजूची उतरां मनान दवरून आमी सगल्यांनी सदांच जेजू सवें रिबगून जिवूंक आनी ताचेच घोटायेन बरो वावर करून बरीं फळां उत्पन्न करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. हो उंडो खातात ती सासणाक जिवी आसतली. ही जेजूच्या उतरांचेर बावाड आनी बोरवोसो दवरून सोंपून गेल्ल्या आमच्या भयणी भावांक त्या जेजून बासायलेलें सासणीक जिवीत फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. कोरोना व्हायरस हाका लागून जायतो लोक मेला. जायतीं जाणां पिडीत आसात. हे पिडेक लागून जायती उचांबोलाय जायतो घुसपागोंदोळ जिवितांत दिसून येता. तर मेलोल्यांक जिवीत, पिडीत आसलोल्यांक भलायकी आनी आमकां ओदीक बावाट आनी शांती मेळूंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. आमचे हात चोडुया, आमचे दोळे धांपुया आनी ह्या वेळार ओगीच रावन आमचे काळजाचे ओंडे देवा मुखार आमी घालुया. भो दयाळ बापा, विस्वासान केल्ले थोडेशे मागणे तूं दोयाळायेन मानून घे. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसले जावन मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमचे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाडून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो कुना, गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका ओपून दिता. जशे जायत्या कोण्याचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो
आमी करून घेता तशेंच तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतोल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायचो कोर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासणाक तो आमचो खरो यादनीक निरंतरी भेटोवचो हो योद ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलोली ताची कूड शेवून आमकां गोठाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोले ताचे रगत पिवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबाराक सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी उच्चारता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उत्सर्गीत तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन गोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओडो खाता आनी एकासीतले पियेता. तितले पवित्र तूं वैभवान आसूं आमी तुजें मरण परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उपरास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक फिलीप नेरे आमच्या गोंगडी बापाक आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोवन जीवनपणाचो बरोचो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणाची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमाय समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां अनपार मारिया देवाचे बाई सांगाती तिचो पोती बायून जुसे भाग्यवन दवरून दुतां आनी सोट काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तांक बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तूं तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एक पोरान सोर पदवीदार बापा सोर वंदनाली वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन बराबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवोसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेक दाव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटली पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत गो देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत गो देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती होच तो जेजू खरें मांस आनी रोगोत आमकां वारयता आनी दिता ह्या जेवणाचेर आपयल्यांक ते आमकां सगल्यांक ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हजें ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमलीक मास रोगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हजें काळजान ये म्हूण हांव मागतां. आनी म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेन मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजें सोडशिल्लो कोड सोडूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा, सासनाक तुज्या देवीक सुखान वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर मोय पासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरा व्हरत्या सुखाची सुफोळ कुना जेजूची ओमोलीक कूड आनी रोगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेतिल्ल्या आमा समेस्तांक तुवें बासायलोल्या सासनीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. थोड्योश्यो गरजेच्यो घडोवण्यो. जेजूच्या कुडी रक्ताची दोबाची परबे समयी आमी सगळे पाद्री तुमकां सगल्यांक आमची उणीत परबीं दिता. आयच्या मिसाची मांडावळ केल्या आमच्या पेट्स भाव भयणांनी तांकां देव बरें करूं. तेच बराबर विशाल ताणें वाजयला आनी रोनाल्डान आयचे मीस ताणें वितरायला. कोरोना व्हायरस गोंयांत वाडटा देखून ह्या सुमानांत पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक पोमन्याव आमी व्हरचे ना. ह्या ताट्या शुक्रारा जेजूच्या काळजाची दोबाजी परब आमचे इगोर्जेंत मीस जातले सांजेची 5 वाजता. ते मीस फेसबूक वो यूट्यूब हाचेर वितरायतले. तेच भाशेन येता त्या आयतारा सकाळीं 8 वाजता मीस वितरायतले फेसबुकाचेर आनी यूट्यूबाचेर. येता त्या आयताराकतान मेलोल्यांक शिमितेरी भितर आमी पुरतले. कोरोना व्हायरसाक लागून आमचे फिरगोस कोचेरींत भितर सरतना रुपणे हो मास्क घालून हात सॅनिटायज करून एकलो भितर सरचो. कित्याक तुमी जाणून वास्को इगोजेंत कितें जालां तें. देखूनच तुमचो सहकार आमी मागता. तुमी बरे भाशेन तुमची कामां करात आनी बरे भाशेन भितर सरात आनी भायर सरचे. दोतोन वो हेर फिरगोवचेच्यो जमाती केन्ना सुरू करतल्यो तुमकां फावो त्या वेळार कोडीत करतल्यो. पणजे भोंवतणी कोरोना व्हायरस लागून जुनाचे 30 वेळ पर्यंत विसपाचें गौर आनी हेर खातीं सेंटर्स बंद आसतलीं. कोविड-19 पिडेक लागून मारेकार दीस उपरासले. बावाट बोरवंसो सोडचो न्हय पूण देवाचेर अदीक विस्वासूं या.
तो जैतिवंत जातलो आनी सगळ्या वायटाचेर जैत तो वतलो. तेच बरोबर तुमकां आमी पॅरीश पास्टरल प्लॅनर तुमचे PPC मेंबर्स घेवन तुमकां वांटले आसतले. कोणे ते विकल्यात पयशे घेवन येवचे वो कोणे ते कोणे खोपोवंक ना तेंय बी पोतून येवन आमकां दिवचे. तर आतां उबी रावन जेजूचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजूचे खरे मास आनी रोगोत शेवंक जेजू भाशेन मोगान आनी एकवटान जिवंक वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.